आणि जेजो थंयचो भायर सरलो आनी 3 सिदोनाच्या प्रांतान कोड सरून गेलो आनी कानाचे बायलेन त्या गांवांतली भायर येवन अशी उयेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कोर, म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडा पेट दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता अशें ताचे कडेन शीस परातून मागूंक लागले. पूण ताणें परती पाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल गरोब्याच्या सांडलेल्या शेण्या सोरी धाडला, तरी पूण ती आयली आनी ताची मुखार सोर पटली. सायबा म्हाका पाव, तिणें मागलें. ताणें अशी जाप दिली, गोच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेले दोन्नीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेट्याय खातात. तेन्ना परती पाळून जेजून तिका म्हणलें, हे बायले, तुजो बावाट व्हड घे, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घोडेर बरी जाली. न्हू, देवान इस्रायल प्रजेक विचून काडलेली आख्ख्या संवसाराक तांणी नमुनो जावच्याक. जुदेवांनी जेजूचेर बावट दवरूंक जाय आसलो, पूण ते ताचेर बावट दवरिनात. परतेंच जाल्यार ओन बावट्टी जुदेव न्हय ती जेजूचेर बावट दवरतात आनी ही मिलाक भोवन वेतात. आमचें कितें काय, आमकांय देवान विचून काडल्यान आपली विचलुरी परजा कशी, आमी जेजूचेर बावट दवरता काय वो दुसऱ्या देवाशी आमी वेता काय, आमचें कितें काय. बाबीणानू, एकाच जेजूचेर आमी आमचो बावट थीर करुया आनी बावट दवरुया आनी जायत्यो चोरयां आमी अणभवूंक पावतल्या.